ॲडव्होकेट अमित पालेकर यांचे कडेन हांव कळकळीची विनंती करता की तेंच्यांनी जे टायम पयलीं हे केला तितून मातसो कमी करून उलोवचें. 4.5 मिनटां 30 सेकंड मायक दिता तुका. माचयेर बशिल्ले मानेस्त आनी आमचे इंडिया अलायन्साचे काँग्रेसचे उमेदवार ॲडव्होकेट बाब रमाकांत खलप. म्हाका दिसता देश खंय पावला, देश कितलो देशोधडीक पावला, मोदीन ताका खंय व्हरून सोडलें हें सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका ताजे बद्दल आनी सांगपाचें न्हय, सगळ्यांनी तें उलोवनूय जालें. एक 4-5 दिसां पयलीं आमचो पंतप्रधान राजस्थानान स्पीच दिता म्हणटा म्हणटा की काँग्रेस सत्तेन आयले जाल्यार तुमचे पयशे खंय तो एका प्रत्येक एक विशिश्ट समुदायाक दितलो आनी आमच्या बायलांचे मंगळसूत्र सुद्दां सेफ ना म्हणपाक लागलो. अरे मणिपूरची बायलां जेन्ना निर्वस्त्र भोवली तेन्ना तूं खंय आशिल्लो? लडाखान जे घडले तेन्ना तूं खंय आशिल्लो? हांगा ओल्ड गोवा जेन्ना इलिगल बंगलो उबो जालो तुमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या एका ऑफिशियलान ते केले तेन्ना तुमची भारतीय जनता पार्टी खंय आशिल्ली? अजुनूय तो बंगलो तसोच आसा. हांव उपोशणाक बशिल्लो तेन्ना आनी आतां आमी कायदेशीर लढाई लडटा. पूण हे सगळे विशय उलयता आसतना आमचो पंतप्रधान एक गोष्ट विसरता की आमच्या बायलेचे जे मंगलसूत्र आसा पळय ते तूं त्रासान घालता. तूं देशाक आज विभाजून एक डिवायड करता. तूं जी डिवायड करता आसतना तूं आपल्या भारतीय नागरिकांक विसरला की जे तूं ज्या बद्दल लोकां बद्दल तूं उलयता, ज्या लोकां बद्दल तूं सांगता की तांकां लागून हो देश खतऱ्यान आसा म्हणून ते तुज्याच देशाचे नागरीक आसा. आनी तोच पंतप्रधान एक बारीकशे स्टेटमेंटाक लागून म्हणटा की आमच्या लोकसभेचे साऊथ गोवाच्या उमेदवारान म्हटले की दॅट कॉन्स्टिट्यूशन इज इन डेंजर म्हणून. लज दिसूंक जाय ह्या पंतप्रधानाक जो दिसाक 4 फाटी कपडे बदलता पण देशाची जनता 4 कपडे घेवपाक शकना. ही परिस्थिती आसा. लज दिसूंक जाय ह्या पंतप्रधानाक 4 फाटी लाखांचे कपडे बदलताना आनी फोटो ऑफ करताना तो कॅमेरा घेवनूच फिरता. आमचो सीएमूय आता तेच करता. त्याच्या सायडीन एक 5-6 कॅमेरामॅन आसता, वेगवेगळ्या एंगलांतल्यान फोटो काडटा, व्हिडिओ काडटा. आनी गोंयची परिस्थिती अशी आसा की क्रिसमस येवं, ईद येवं, चवथ येवं, आपल्या भुरग्याक जर कपडे घेतले जाल्यार दोनदा विचार करता. हांगा बशिल्ले लोक तशे आसतले. अमित पाटकरान तुमकां सांगले की साश्टांग नमस्कार घाला 1000 रुपया जाल्ल्या सिलिंडराक. हांव म्हणटा घरा वचा आनी आयज आपलो राशनाचो डबो चॅक करा. घरा वचा आणि तुम्ही जे तेल वापरता ते चेक करा. जे तेल आम्ही देवाक घालतले, आज आम्ही देवाच्या पवित्र भूमीन आसा. देवी चिमलकरीन हांगा हांव येत आसता म्हयन्यांभरान एकदा तरी. आम्ही जे तेल देवाक घालतले, दिव्याक घालतले तातून आज आमचे घर चलता. लक्षात घ्या, ते खावपाची परिस्थिती नासता पण ते दुसरे तेल घेवपाची परिस्थिती हांगा बशिल्ल्या अर्ध्या लोकांची आसची ना. कारण म्हारगाय. आणि हे जर तुमकां पडटा जाल्यार ह्या फाट विचार करून मत मारा. ह्या फाट विचार करून मत मारा त्या भुरग्याचो फुडाराचो जो तुमच्या माणयेन आसा की ताजो फुडार कितें म्हणून. आमचो देश जर इतलो फुडें सरला जाल्यार गोंया सारख्या धाकट्या राज्यान 2 लाख बेरोजगार कित्याक आसा हाचें उत्तर पंतप्रधानान आमच्या खासदारान आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी दिवपाक जाय. आमचो जो 25 वर्सां निवडून आयिल्लो खासदार आसा श्रीपाद बाब, ताणें काल पुस्तक काडलां आपल्या डेव्हलपमेंटाचे. तातूंत भितर गटरां खंय बांदली, खंय तळयो बांदल्यो, हेच विशय. पूण लोकां खातीर कितें केलें? देशांतल्यान वेगवेगळे तरेन तूं मिनिस्टर आसतना तुवें गोंयांत नव्यो कसल्यो इंडस्ट्री हाडल्यो, रोजगार कसो निर्माण केलो, ह्या बद्दल शून्य. कारण आन्सर ना. जेन्ना तो पेडण्या गेलो आयुष हॉस्पिटला बद्दल विचारले, मोपा एअरपोर्टा बद्दल विचारले की गोंयकारांक नोकऱ्यो कित्याक ना, तेन्ना आन्सर नाशिल्ले. आतां दितलो, फुडें दितलो, हेच आसा. आनी खरी परिस्थिती आसा. हांव मोपा वता तेन्ना पळयता की थंय कोंकणी येना तांकां, मराठीन उलयता. म्हणजे ते एक्चुअली बांद्या सावंतवाडी हांगाचे लोक थंय भरल्यात. ही परिस्थिती आसा आनी ही सत्य परिस्थिती आसा. आनी सेम परिस्थिती आयुष हॉस्पिटलाची आसतली. कारण गोंयकार हो भारतीय जनता पार्टीक केन्नाच मोगाचो नाशिल्लो. पर्टिक्युलरली ह्यो 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसात. तुमकां सुरेश बाब मेळ्ळो. सुरेश बाब 35 वर्सां जाली भारतीय जनता पार्टी, पयलीं MG पक्षाचो तो. आनी सुरेश भाऊ मागीर आतां बीजेपीचो खंदो कार्यकर्तो. देवळा कडेन सकयल मेळो म्हणटालो मिटिंगे घेवपाचो ना, आपूण तुका मेळपाक आयला. एकूच सांगपाक आयला ह्या फाट की ह्या फाट आमी बीजेपीक मतां मारचे ना. कार्यकर्तो
30-35 वर्साचो आज म्हाका हांगा मेळटा आनी ही गजाल सांगता, तातल्यानूच तुमकां दिसून येतलें की कितें घडपाचें आसा 7 तारखेक येता त्या मेच्या. काल हांव हरमला गेल्लो, काल हांव मांद्र्या गेलो, ताच्या मागीर पेडण्या गेलो, पेडण्याच्यान वाळपळी गेलो आनी वाळपय सारक्या गांवांत जेन्ना लोक सांगता की आमी ह्या फाट वेगळेपणान मत मारले, आमी म्हणलें अरे तुमचो बाबा आसा, बाबा इलेक्शनाक रावला काय म्हणपाक लागले म्हाका. बाबा इलेक्शनाक रावंक ना, भाऊ इलेक्शनाक रावला. आनी भाऊन कितें केला, भाऊन काय करूंक ना, ह्या फाट आमी भाईक मतां मारतले म्हणून वाळपय सांगले. ही परिस्थिती आसा गोंयची आज. आनी जे सायलंट मतदार आसा आज गोंयांत, ताळयो तुमच्या खातीर मारा, कारण तुम्ही बदल घडून हाडटले. आयज जो सायलंट मतदार आसा जो भिला, कारण उलयत जाल्यार भारतीय जनता पार्टी रोष हाडटा, ताजेर कसली तरी कारवाई करता, तशी मजरय केली. फाटले 15 दीस जाल्यार वेगवेगळे कितें प्रेशर हाडटा, म्हाका भेश्टावंक शकना. सो मोगान सांगता अरे मातसो घरा बस, मातसो थंड बस म्हणून. थंडूच बसपाचें आशिल्लें जाल्यार आमी ह्या लढायेन येवचेच नाशिल्ले. म्हणून आज हांगा आसा आनी आज ह्या सभेक उबो आसा आनी एकच मागणी करता, तुमचे खातीर, आमचे खातीर, हांगा बशिल्ल्या बायल्या खातीर, प्रत्येक बहुजन समाजातल्या मतदारा खातीर जांचो वापर आनी वापर करत आसता भारतीय जनता पार्टी फक्त इलेक्शना कडेन, ह्या सगळ्यां खातीर आपल्या काळजार हात दवरा, आपल्या काळजान हात घाला आनी एकदां मनांतल्यान विचार करा की आमचो फुडार कितें. आनी त्या खातीरच हांव मागता की जो आमचो इंडिया अलायन्साचो काँग्रेसचो उमेदवार आसा बाब ॲडव्होकेट रमाकांत खलप, तांकां मत मारा, भरघोस मतांनी निवडून हाडा. ताचे बद्दल म्हाका खात्री आसा. देव बरें करूं. आरतीच्या पवित्र सुराशेर एक्चुअली म्हजें भाशण जालें. इनफॅक्ट तें भाशण सोंपयता आरती सोंपली आनी देवाचो आमचेर आशिर्वाद आसलो, हाचे बद्दल डावट ना. देव बरें करूं. देव बरें जावं. ह्या हय करेक्ट, देव थँक्यू व्हेरी मच. ह्या वाठारांत एक असो इतिहास आसा की ही जी स्थान जी आसा आमची, ती देव देवताची स्थान, तेन्ना देवकीच्या समोर ही आमी जाहीर सभा आयज आयोजीत केल्या. आयज टायम घेनासतना प्रत्येक ही देवकी आमकां आशिर्वाद दितली, हितून दुबाव ना. आतां आमचो नॉर्थ गोवाचो कॅन्डिडेट बाब खलप तेंचे कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी जे हे कार्यकर्ते